नमस्कार. हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. गोंयांत सध्या काणकोण ते पेडण्यां पर्यंत जो क्रायम रेट जो वाडलेलो आसा आनी तो पयशी न्हू जाल्यार सर्वसामान्य जनतेची झेमपिटेर जाल्ली आसा. रेप केसी, मर्डर, चोरयो, एक्सिडेंट धुमाकूळ जातलो आसा आनी अख्खें मंत्रीमंडळ फोंड्याच्या बाय इलेक्शनाक बिजी आसा. फक्त कांय ना, प्रत्येक पक्षान दुसऱ्याचेर आरोप करप, तुमी चोर, तुमी जॉब स्कॅमर, तुमी फोटींग, तुमी नागावणे. सर्वसामान्य जनतेक हेजें कांय देणें घेणें ना. जी मंत्रिमंडळाचे मंत्री आयज फोंड्यान पळय भोंवता, हेजो पयशी न्हू जाल्यार फोंड्यान गेलीं कितकीं वर्सां कांय डेव्हलपमेंट जावंक ना हें दिसता म्हाका. जो आमचो पात्रांव म्हूण वळखतालो, सर्वसामान्याचो नेतो आनी भंडारी समाजाचो आमचो भाग्यविधाता म्हणटालो तेका, जो रवी नायक, तेज्या मृत्यू नंतर जें बाय इलेक्शन फोंड्यां चालू आसा तेका लागून अख्खें मंत्रिमंडळ कसोय करून सीट हाडपाक ते वावुरता. पण गोंयान इतर भागांत जो धुमाकूळ जातलो क्रायम रेटीन न्हू, ते पळोवपाक मुख्यमंत्र्याक आयज टायम ना. अधोगती कशी? आमचें गोंय हें शांततेय प्रिय, पण सद्या गोंयान जें चालू आहा तें पयशे न्हू, आमी गोंयकार खंय तरी अधोगती कडेन वयता काय म्हणून हो एक सगळ्यांत व्हडलो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. इलेक्शनां येतलीं वयतलीं, पार्ट्यो येतल्यो वयतल्यो, पण आमचे गोंयकार तर सेफ्टी ना, सर्वसामान्य जनतेची भुरगीं तर सेफ्टी ना, जाल्यार सरकार हें कांयच कामाचें ना. हें प्रत्येकान लक्षांत दवरचें. देव बरें करूं.